आणि किती प्रॉब्लेम जातो गावा? हांवें हेल्थ ऑफिसराक लेटर धाडलोलें की मुगे बांयकोडे ते घाणी उदक येता म्हूण. तेका लागून हेल्थ ऑफिसरान हिंगे पळयलें आनी सगळें बरें आहा म्हूण म्हाका लेटर धाडलां. तें थंय जाल्यार आतां कितें पडटा आतां आनी तें आतां येयल म्हणटा तो सांगता सगळें बरें आसता म्हणटा. आनी फाटल्यान सावन उदक हाडटा तो कितें म्हणटा तेका माडयां लागून हाडलें म्हणटा. फाटल्यान सावन उदक हाडलें माडयां हेजे बाथरुमाक उदक घानाय माडी बाथरुमाक उदक घालून सगळ्यो मेल तेगल्यो. आतां बाथरुमाक उदक बंद करीत माडी परत दुसऱ्यो आनी तयार जाल्यो. आनी हेल्थ ऑफिसर म्हाका येयल्ले पाटेच तें सांगता. आतां हांवें कितें करपाचें? बांयचें उदक आमी भायलें उदक अजून नळा उदक खायनाय आमी फक्त बांयचें उदक खाता. तें आतां हांवें कितें करपाचें तें तुमी मातशें मुगे प्रॉब्लेम सॉल्व कराय बाबा. अंकल आतां आमी पळयलें जे हळशीक जी आसात तुमी सांगलें जाल्यार कितें म्हणटा तो सायडीचो? पण तो कांय ना. तो म्हणटा आपणाक कांय आपण कितें करपाक तयार ना. आनी तेका भावाक कांय करूंक ना तो. तेका भावान तें पायप पुत्तून चालू करपाक गेलें तें हेजें दोनी चेंबराचें तें उदक पुत्तून भायर सोडपाक. तें तो तेका भावाक सांगता हांवें उतर गेलो कांय उलोवपा ना म्हूण. ही सगळी घाण तुमकां सगळी बायको दिश्टी पडटा सारकी कोण येयला दिश्टी पडटा जालो. ते आतां फोटो बीट काडलो आहाय आमकां फोटो ते आतां व्हरोन तें हेल्थ बरो आनी एक लेटर धाडटा आनी पुत्तून कितें सांगता पळयता. फोटो बी काडलो तुका दाखयता ते फोटो. त्या फोटो मागीर ते फोटो हाड गो. तो फोटो घेवन ते सायडीन आसा पळय ते आतां ते कोण भाड्याक आसा रेंटाक? हय रेंटाक तो हिंगा गुजरातचो तो प्लंबर. एक्चुअली घर तेंगे घर तो चलयता. अशें म्हाका जाल्यार दिसता कित्याक तो ना तें कांयच सांगोंक तयार ना. तें घर तेंगे तो चलयता तेका लागून तें दोगी आहाय. हांव म्हणटा तुमी कितें कराय पूण लोकांक त्रास करनाकाय. हें उदक बांयचें तेणें खायलां. तेणें 10 वर्स त्या बांयचें उदक खायलें झाडां बिडां सगळीं रोयलें तेणें. पूण आतां तो मुगे उदक पिड्ड्यार करता आनी आपणागे मुगे हें करता. आतां तें कितें करपाचें बाबा तुमचें कितें उपाय घे आनी म्हाका मुगे म्हाका निवळ कराय. इतलें मुगे मागणें आनी कांय ना. हांव इतलेंच मागता. म्हाज्या वर्सां लग्नाक जालीं 10 वर्सां जाल्यार केन्नाच हे प्रॉब्लेम येवना. हो बिराडकार दवरलेला चेडवाक मरे संडास करून त्या वेस्ट वॉटर वचपाच्या पायपान मरे सोडून लागलो. हांवें पयलें खूब फावटी म्हाजे कडेन हे सुद्दां आसा आनी हांकां बिराडाक पयलें तेंकां मरे हांवें सांगलें पळय ती अशी करता आनी हांगा जनेल उगडल्या नंतर रावून नजो जालें. कितले फावटी सांगलें जाल्यार कशीच आयकना. तेंच्यांनी तो संडास सोडून कितें वेस्ट सोडून कितें करून मरे ते पायप चॉकअप केला. ते अंकलाले कितले फावटी हे वॉटर पंपाचे पायप घेवन सुद्दां आमी उडयले बोडयेन उडयले. सदां कोण करतलो म्हणून आमी टणटो नाका म्हणून आमी जिवोडीचें करपाक लागून हें केलें. मनीस सुद्दां हाडलेले तेंच्यांनी दोगांनी घोव बायलांक मरे आमचे ते मनीस हाडले आनी तेंकां आमचें काम बंद केलें आनी तेंकां धांवडायले दोगांनी. आउटसायडर ते आवटसायडर हाडलेले आमी माना काम करपाक. तेंच्यांनी बंद केले ते. तुमकां त्रास जाता भरपूर न्हू? आमकां भरपूर त्रास जाता. हे जळारी येता आनी आमची 2 मातशी 6 वर्सांची भुरगीं आसा तेंकां फाल्यां सकाळीं हांगर पळोवनूच कळटा. हे जनेल हांवें आयजूच उगडला. हे जनेल उक्ते करूंक मेळना. मुस्कां आनी जळारी सारक्यो भरता आनी वास घेवन वता. हेल्थाचे येयल्यार कितें सांगता ते? हेल्थाचे येयल्यार ते पळोवन वयता. म्हाका तशें अशें कांय सांगना. एक्शन कांयच ना. एक्शन कांय घेत ना. एक्शन तेंच्यांनी कांय घेवना अजून पासून. तेणे खूब फावटी हाडले तेंकां. ते पळोवन वयता. एक्शन अशी म्हणून कांय घेवना तेंच्यांनी अजून पासून. हे हांगर पळोवनूच कळटा कंटाळो कितले म्हणून पासियन्स काडपाचें म्हणून नाका तंटो म्हणून आमी जिरोडीचें करून दवरलेले जाल्यार मनीस हाडलेले तेंच्यांनी काम सुरू केल्लें तेंच्यांनी बंद करून तेंकां धांवडायले दोगांयच्या कामाक. नमस्कार. आमी कुडचडे काकोडा नगरपालिकेच्या पंटेमा वाठारांत आसा. जर पंटेमा वाठारांत जर तुमी पळय जाल्यार रोजारियो फर्नांडीस हेज्या घरा कडेन येयल्ले आसा. तेणी अनेक वेळा कागाळ जे आसा ज्यो कंप्लेन आसा त्यो हेल्थ केल्ले डिपार्टमेंटाक केल्ले आनी हेल्थाचे ऑफिसर येता पळयता वयता. आतां गोश्ट आसा ते सायडीचे तेंच्या घराच्या सायडीन एक बिराड आसा आनी ते गुजराती आसा. आनी ते गुजराती बिराड हांगा आपली दादागिरी आनी मनमानी कारभार जो आसा तो हांगा करता. संडासाचे उदक जे आसा ते आउटसायडीक सोडलेले वयता. तशेंच जे घाण उदक आसा जे सांडपाणी आसा जे आंघोळ करता किंवा बाकीचे आसा ते सगळें भायर सोडले वयता. आनीक हे उदक जे आसा ते रोजारियोच्या हांगा पयलींची बांय जी आसा ते बांयक हांगा विरघळटा. कारण कशें आसा हेजे पयलीं ते बांयची उदक यूज करताले आनी आयज पर्यंत ते पिवपाक नळा उदक न्हू तर हे बांयची उदक यूज करता. मग अश्यो ह्यो पारंपारीक ज्यो विहिरी ज्यो आसा ज्यो बांय आसा त्यो अशें करून दुशीत जर जाले जाल्यार येणारो काळ जो आसलो तो महाभयंकर आसलो. जेन्ना कंप्लेनी करतात तेन्ना खंय तरी हेजी ठोस कारवाई जावपाक जाय आसली. पूण ही खंय तरी गुजराती फॅमिली जावन सुद्दां हांगा गोंयांक जर दादागिरी करपाक लागली. आयज म्हणटात आमी सदां लोक उलयतात की गोंयांक गोंयकार हे उरले ना, हे भायले लोक येवन हांगा गोंय चलोवपाक लागले आसा. आज शेजारीक जेन्ना भाड्याक जेन्ना रावता
तेन्ना हे गुजराती लोकांची दादागिरी कितली हे आयज दिसून येता. हेजेर खर तर कडक कारवाई जावपाक जाय. हांचे कावन्सिलर जे कोण आसतले किंवा पॉलिटिशियन आसतले किंवा निलेश काब्राल जो आमदार आसा हेणी लक्ष घालपाची गरज आसा. कारण हो तेजो मतदारसंघ जाल्ले कारणान जेन्ना तुझे लोकांक त्रास जाता तेन्ना ह्या हितून कितें कारवाई जावपाक जाय. रोजारियोर वारंवार जेन्ना आयज तेजी जर वय जर पळयत जाल्यार तेणी ऑफिसांनी पावटी मारपाक तेणी फोन केला ऑफिसर हांगा येवपाक जाय आसलो. पूण तो बाबडो आपले वयाची मर्यादा खंय तरी विसरून सुद्धा जी वास येता जी घाण जी मारता तेजे खातीर कंप्लेन करता. आनी ऑफिसर जे आसा हेल्थ ऑफिसर आसा येता पळयता कायदा म्हणटा. हे कित्याक आमी सत्य परिस्थिती तुमकां दाखयली आसा. ज्या पद्दतीन थंय वास जो येयलो तो वास घेवपाना. आमी ती सायडीची तिका काकीक विचारले ते काकीन स्पश्ट जालें आसा आयजच आपले जनेल जे आसा आमी येवपास म्हण ओपन केलास म्हण. हांगा जळेरां मच्छर जे आसा तेंची पैदावास जाल्ली आसा. दुर्गंधी जी आसा वास सगळं घराक तिजी वयता आनी तीन सांगला कोणूच एक्शन घेतना. हे जर जालें रोगराई आमी रोगराईचेर हांगा हेल्थ सदांच कॅम्प घेता सांगता रोगराई जावपाक जायना तेजे खातीर कितें करपाक जाय. उदक साठोवन उरपाक जायना हेजे खातीर आमी प्रोविजन कितें करपाक जाय. पूण हे फॅमिलीक कोण सांगतलो. ह्या फॅमिलीक हे सगळें कायदे लागना काय कितें हेजे खातीर आमी मागतात की जाता तितले बेगीन हेल्थ ऑफिसरान हांगा येवन ह्या हेजेर कडक कारवाय करपाक जाय. जे इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय कायद्यानुसार ते तांकां दिवपाक जाय. आनी रोजारियो हांगा सुस्कारो दिवपाक जाय. कारण एक वयस्कर मनीस जेन्ना इतले हे करता आनी ताका जेन्ना मानसीक आरोग्या त्रास जाता जेन्ना हे सांगून जर खंयच्या ऑथॉरिटी जर पटना जाल्यार ही ऑथॉरिटी आसून कित्याक फायदो. ही ऑथॉरिटी आसता ती सर्वसामान्य लोकां खातीर आसा. लोकांच्यो कागाळी ज्यो आसा त्यो आयकपा आसा. पूण ह्या ऑफिसरांक फक्त कदेल जी आसा ती गरम करपाची संवय जाल्ली आसा. ह्या ऑफिसरांक फक्त म्हयन्याची पगार घेवपाक कळटा पूण ग्राउंड लेवलाचेर देंवोन अशा ह्या घटनेक कारवाय करपाक मात ते न्हिदलेले आसता. इन गोवा खातीर उदय देवीकर कुडचडे.